हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर. प्रमोद बाब, तुका हे आयज गोंयान जें कितें चल्लां तें पळोवपाक बरें दिसता मरे. ट्युरिजम मिनिस्टर, तुका हें बरें दिसता मरे जे आयज आग्वाद झेलीन ट्युरिस्ट जे येतात आनी धिंगाणा घालतात ती झेल तुमी जी चलोवपाक कोणाक दिल्या न्हू, ज्या भायल्या मनशाक कितें रे ते कितें सांगून दिल्या रे? ते डिस्को करपाची जागा ती, सोरो विकपाची जागा ती. थंय देवाचें देवूळ आसा, शंकराचें लिंग आसा थंयसर. फाटले फावटी आमी थंय गेल्लेले आनी तुमकां सांगलेले आनी शिटकावणी दिल्लेली. आनी आतां काल जो प्रकार घडला कितें लज्जास्पद मरे. अरे ते झेलीन आमचे क्रांतिकारी रावले, तेंच्यांनी आपले थंयसर जे दुख्खाचे क्षण आसलेले न्हू ते काडले तेंच्यांनी तप केलो थंयसर, नामस्मरण केलें थंयसर देवाचें. आनी आयज ते झेलीन ही धिंगाणा सोरो पिवन कितें रे? आनी तुमी आयज हे प्रमोट करतात रे? लज दिसपाक जाय तुमकां सरकारान सुद्दां बसपाक लज दिसपाक जाय. तुमचें रेजिग्नेशन मागपाक जाय. तुमी त्या खुर्चेर बसपाचे लायकीचे न्हू. आयज जे तुमी आमचे किल्ले म्हणनाका, जेल म्हणनाका, बाकीचे जे प्रॉपर्टीज आहा गव्हर्मेंटाचे ते म्हणनाका, सगळे तुमी भायल्या लोकांक आयज चलोवपाक दिले आनी नाका जाली ही बुरशेपणां करतात रे. आनी थंयसर जो आयज तुमी थंयसर फी सुद्दां जी लायल्या न्हू, गोंयकार सुद्दां गेलो जाल्यार गोंयकारांक थंय त्रास जाता आनी हे भायले लोक येवन थंय दादागिरी करता. सोंपता रे तुमकां हें? आयज क्रांतिकारांच्या भुरग्यांक कितें दिसतलें रे? जेंच्या थंयसर पुर्वजांनी ते झेलीन दीस काडले, अरे तेंच्यांनी रक्त दिलें मरे, बलिदान दिलें आपलें. बाबडे कोण मेले सुद्दां थंयसर. ती आमच्या खातीर गोंयकारां खातीर ती झेल म्हटल्यार ती क्रिमिनलां खातीर आसतली झेल, म्हटल्यार ती आमच्या खातीर गोंयकारां खातीर पवित्र जागा. कित्याक आमचे क्रांतिकारी थंय आसलेले की आयज त्या क्रांतिकाऱ्यां खातीर आमी आयज सुखाचो क्षण भोगता मरे. आयज सुखाचो स्वास जो घेता न्हू ते क्रांतिकाऱ्यां खातीर मरे. आनी आयज ते झेलीची अशी विटंबना करून सोडल्या. देव बोडगेश्वर सोडटलो तुमकां? ते झेलीन बसून सुद्दां त्या क्रांतिकाऱ्यांनी बोडगेश्वराचे, खापरेश्वराचे, चाफेश्वराचे, रुमडेश्वराचे सगळ्यांची नांवां घेतली आसतली की देवा आमच्या ह्या गोंयांक मुक्ती दी म्हणून. तेंच्यांनी त्या जागेकारांक उलो मारला आसतलो थंयसर आनी तेंच्यांनी थंयसर नामस्मरण केलां आसतलें. ही जागा ती जेल म्हटल्यार फकाणां न्हू. आनी आयज सोरो पिवन धिंगाणा घालून नाका जाल्ली बुरशेपणां करपाक तुमी तांकां दिल्या ती. लज दिसपाक जाय तुमकां ट्युरिजम मिनिस्टराक, चीफ मिनिस्टराक लज दिसपाक जाय. आनी हेचेर दखल आमी घेवपाक जाय म्हणून डिमांड करता. जायना तुमचे कडेन जाल्यार सायडीक सरा, सरकार चलोवपाक जायना जाल्यार. सगळे प्रॉपर्टीज काडून खंय PPP दिले, खंय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाक बोर्डाक दिले, आयज आख्खे गोंय तुमी विकूंक उठले. आनी तेतून ही जेल आयज जी दिल्या न्हू कोणाक, तो आयज तांडव करता मरे झेलीन त्या. अरे देवाचें देवूळ आहा थंयसर, देवूळ आहा थंयसर. सांगलेलें आमी तुमकां. आनी तुमकां जर हे सगळें सांबाळपाक जायना, तुमी खुर्चे वयल्या पांयां पडटा, तुमच्या खुर्चे वयल्या देवा तुमी. आमकां आमच्या क्रांतिकारां बद्दल रिस्पेक्ट आसा, पिढयान पिढया आसतलो. कित्याक तेंचे खातीर आयज आमी मुक्त जाले, तेंचे खातीर आयज आमी सुशेगाद भोंवता, तेंचे खातीर फुडल्या पिळगेक हे बरें गोंय मेळ्ळें. पूण आयज तुमी राजकारण्यांनी हे गोंय काबार करून सोडलें. मात तरी रिस्पेक्ट दवरा रे तेंकां, मात तरी रिस्पेक्ट दवरा रे, मात तरी. कितें रे? अरे तेंचें घर कशें तेंच्यांनी थंय दीस काडले मरे. तेंचे कोणी बूक बरयले थंयसर. अरे आमी सगळें पळयता ते आयज सगळें बुरशें पळयता मरे सारकें तुमच्या सरकाराच्या अंडर. डिसिजन मेकींग कॅपेसिटी ना रे. हॉटेलां जाल्यार हॉटेलां तुमी PPPचेर दिवन सोडल्या. ट्युरिजमाचे सगळे जागे PPPचेर. अरे म्हाका एक सांग, खंयच्या एका गोंयकाराक दिल्लेली आनी क्रांतिकाराच्या भुरग्याक दिल्लेली ती जेल चलोवपाक न्हू, तो बऱ्यांतल्या बऱ्या पद्दतीन चलयतलो आसलो. अरे ती जेल जी दिल्या न्हू, ते ट्युरिस्ट जे येतात खबर आहा तेंचेर कंट्रोल दवरा मरे. तेंकां ते बॅरेक्स कितें आहा ते दाखया तेंकां. थंय वचून सोरो पिवन धिंगाणा घालपाक, तेंकां तमाशे करपाक दिवं नाका. ती जागा न्हू ती जागा न्हू तमाशे करपाची. कितें रे? आनी तेचे जे जेलीचें जे अस्तित्व आहा तें काबार करूं नाका. तुमच्या हातीन सत्ता आहा म्हणून कितेंय करूं नाका. माज तुमकां सत्तेचो माज येयला आनी इतलो माज करूं नाका. आसा थंयसरलो जागेकार बसलेलो राखणदार न्हू, तेच राखणदारान तुमचो सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो. फकाणां करूंक उठले, फकाणां करपाक उठले. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी क्रांतिकारांच्या भुरग्यां कडेन, आमी थंय जाय जाल्यार वचून आंदोलन करया, पूण ती जेल वाचोवया आनी ती जेल काडून क्रांतिकारांच्या भुरग्यांक दिया कोणाकूय. म्हाजो डिमांड हो शंकर पळोवचीचो. शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर म्हणून हांव जो आयज एक्टिविजम करता, म्हाजो डिमांड तो ती जेल काडून एका क्रांतिकाराच्या भुरग्याक दिवपाक जाय. आसा कापासतात प्रमोद सावंत तुजे कडेन जाल्यार दी ती. आमी सगळे जाण सपोर्ट करतले. आनी बऱ्यांतले बरे पद्दतीन जे जेलीन कितें जालां, कितें घडलां, कोण रावले, कितले क्रांतिकारी रावले, कितें केलें तेंच्यांनी, ते सगळे त्या लोकांक ट्युरिस्टांक कळपाक जाय. थंय सोरो पिवन तमाशे करून धिंगाणा डिस्कोन नाचे हें नाका आमकां, सोरो नाका आमकां थंयसर. आमची पवित्र जागा ती आग्वाद जेल म्हटल्यार. थंयसर आमचे क्रांतिकारांचे क्षण आहात, दुख्खाचे क्षण आहात थंयसर.
सूख भोगूंक ना तेंच्यांनी थंयसर, दुख्ख भोगला, त्रास काडला तेंच्यांनी थंयसर. ती जागा ती दूख आहा त्या क्रांतिकारांचें, दूख आहा. प्रमोद सावंत तुका सांगता हांव, दूख आहा तेंचे थंयसर. त्या दुखाचो जर वालर आहा क्रांतिकाराचो न्हू, जाल्यार आयज ती तेज्या तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा तेजे कडल्यान काड ती आनी आमच्या क्रांतिकाराच्या खंयच्या भुरग्यांक चलोवपाक दी ती. नाका जाल्ली फालतूपणां करूंक उठल्यात ते.